दोगांचे नांव देव बरी सांज दिवं. हांव लिली डिसोजा. हांव कारकळच्या क्रायस्ट किंग चर्च इगर्जीची फिरगसगार न्हू. आमच्या वाड्यांत हर एका वर्सा करजमाच्या वेळार आमी एक यात्रीक पैंग करता. तशेंच करजमाच्या वेळार आमी पिडेस्तांक प्रायवंतांक आनी आश्रमाक अशी आमी भेट दिवची आमची आशा. त्या देखून ह्या पिटी आमी वाड्यांत थोडी तांच्या कुशेन म्हज्या सांगाता हांवें सांगिल्ल्याक म्हज्या सांगाता आमच्या वाड्याची आनी एक दुसऱ्या 2 वाड्याची सयत आयिल्ली आसात म्हजी सांगातण्यो. आनी दोगां जाणां आमी वट्टू मेळून आज बेलतंगडींत आशिल्ल्या सियोन आश्रमाक आमी भेट दिल्या. ह्या आश्रमा विशयांत हांव पयल्यांदा न्ही आयकल्लें. दुसरी वचून येवन सांगिल्ले विशयी म्हाका मस्त आशा आसली. आयकून मस्त आशा जाली की त्या आश्रमाक एक पिटी म्हणी आमी भेट दिजे म्हणून. ताका ह्या पिटी करजमांत आमी एक भेट करया म्हणून आमी सांगाता मेळून आमी हांगा आयल्या. ह्या आश्रमा विशयांत चिंतल्याच्या की चड हांगा आमकां पळोवंक मेळ्ळें. हे आश्रम चलोवनचो पावलोस आनी ताजें कुटुंब, ताजी मिसेस, ताजी भुरगीं ह्या आश्रमा खातीर तांचें जिवनच तांणी समर्पिलां. आमी तें आयकल्लें मात्र, पूण आज आमी सगळ्यांनी दोळ्यांनी हें हांगा पळयलें. हांगा ह्या आश्रमांत काम करची मस्ताणात तांची सेवा करची चिंत आसात. आनी ह्या आश्रमांत सुमार एक 300 वयर अनाथ तकलेन सोमानातली आनी पिडेस्त प्रायवंतां घरच्यांनी सांडिल्लीं वाटे देगे नासली भुरगीं आनी थोडी प्राय आसलेली भुरग्यां बरीं तशीं मस्त जाणांक आमी दोळ्यांनी पळयलें. तें पळयल्या उपरांत हांगा करची ती सेवा, तें त्याग तें पळयतना आमी खाली आमी आयकोनचें आनी आमी तोंडा उतरान आमी सांगूंक बारी सुलाभ, पूण तें कार्यांनी करचें आसा पळय तें देवान तांकां एक दिवचें, तें एक देणें तें सगळ्यांक मेळना. आमी मदर तेरेसा विशयान पुरो आमी आयकता अशें करता तशें करता वय, पूण तें कार्यांनी करचें आसा पळय तें खंडी जावन मस्त कश्ट तें देवान तांकां दिल्लें देणें. हर एका मनशाक एक तालेंत दिता, एक देणें दिता. तें असलें एक भागी काम जेजून म्हणलें उतरां बायबलान सांगिल्लीं आमी वाचता. सदांच आमी तें मतींत आमी आटयता, नियाळ करता. बुकेल्ल्यांक तुमी हांव बुकेल्लो म्हाका खावंक दिलें, हांव थानेल्लो म्हाका तुमी पियोंक दिलें, हांव उक्तो आसलो म्हाका तुमी न्हेसोवंक दिलें, हांव अनाथ आसलो म्हाका तुमी आस्रो दिलो. हें पुरो आमी वाचता. पूण आमी कार्यांनी करूंक भारी कश्ट. आमी इल्ले पयशे दिता, आमी अशें करता तशें करता म्हणटा, पूण तें पयशांनी करचें काम न्ही, उतरांनी जावचें काम न्ही. तें खुद्द दोळ्यांनी आमी हांगा पळयचें. हांगा तांची खंयची सेवा आमी आतांच्या काळार घरच्या आपल्या आवय बापायक पळोवंक नाका. भुरग्यांक तसली परिस्थिती आतां आयल्या, त्या आवय बापाय आश्रमांत वचून घालतात, तांकां कळोवंक नाका. पूण हांगा कोणाचेंय आवय बापाय, कोणाचेंय भाव भयणी, कोणाचेंय भुरग्यांक हांगा ही सेवा करचें पळयतना निजाकी हें वर्थें काम दोळ्यांनी पळयलें. आमी सगळ्यांनी तें पळोवन संतोश पावल्या. तशेंच मोतीन ती मस्त बेजार जाता. देव तांकां ती सोंसणीकाय दिल्या, ती सोंसणीकाय आमकां दिवना. आमच्या घरा एक प्रायस आसल्यार साकरी करूंक आमकां कस जाता, पूण हांगा 300 वयर आसल्या लोकांक ती इतल्या मोगान, तांकां इतल्या बरे भलायकेंत तांकां तांची सेवा, तांचे हर एक जतन पळोवंक हांगा आसात. तसलें काम हांगा करचें पळोवन निजाकी हें काम वर्तें म्हणाजें आनी शाबासकी दिजे पडचें तसलें काम देव तांकां. आनी हे आश्रम चलोवचे, हे आश्रम पळोवन तेली आसात. विशेश जावन पावलोस कुटुंबां सांगाता हांगाचे स्टाफ आसा. मेन जावन हांगा पळोवचो मिस्टर रितेश, ताका त्या हसमुखा तोंडान तो वेलकम करता हांगा. आनी हर एक तूं आमकां सगळ्यांक दाखोवन तो ते विशय सांगता. तें भारी बरें तो एक हांगाचें काम तो पळयतना निजाकी तांकांय आमी शाबासकी फाटयचे, कित्याक तांकांय कुटुंब आसा, तांकांय तांचें काम आसा जाल्यार तें पुरो त्याग करून ह्या मनशा खातीर तें हें करतात. म्हळ्यार निजाकी देव तांकां निजाकी बरी भलायकी दिवचे, भलायकी दिवन राखून दी. तांकां चड गरज सोंसणीकाय, ती सोंसणीकाय देव तांकां फावो करून दी. असलें काम करूंक तांकां असलें मनोभाव असले व्यक्ती तांकां मेळोवन दी, तांकां सहकार दी. देवी आमकां तसलें भाग फावो करून दी म्हणून आमचे सर्वांचें मागणें. आनी
हे अवकाश आमकां दिल्ल्याक हांव तांकां पावलोस आनी तांच्या कुटुंबाक आनी हांगा आशिल्ल्या स्टाफाक प्रत्येक जावन मिस्टर रितेशाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी पटी ह्या आश्रमाक कंडी जावन आमच्या फिरगजेंत आमी आमचो अनुभव सांगून आनी की जाता तितल्या सांगतांनी हांगा येवन जाता तितली कुमक पयशांची कुमक जावन दी या बुजवणेचें कुमक जावन दी खंयचेंय जावन दी एक दिवंक देव आमच्या लोकांक आमी समजोवन सांगून हांगा हाडचें देव आमकां फोव करून दी म्हणून आमचें खालतें मागणें जावन आसा. देव बरें करूं.